याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगलीं आमी उबी रावया आनी बरोबर गायन करया याज्ञिकाची वाकाणणी. आनी आमी जेजूच्या पावलांनी चलून जेजून आमकां बसयलां तें दायज फावो जावं. आतां आमी पांय धुवपाची रीत करचें ना म्हणटूच परिस्थितीक लागून आमी डायरेक्ट उबी रावया आनी बाबड्याची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या याज्ञिकांनी जेजू बऱ्या गोवल्या भाशेन उर्बेन आनी खुशालकायेन आपल्या शेल्यांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली न्हूयपूण पोरचेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक जेजूचो मोग आनी बरेपण अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सगल्या वेळार दुसऱ्यांची गरज वळखूंक ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा करूंक आमकां बापाची गोठाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. बापा ही आमची मागणी स्विकार कर आनी आमचेर सगल्या कारंजालेच्या फिरगोसकारांचेर तुजो उपूट आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्याक पोसाय आमचे मागणे आयकून घे. आनी शांती ताच्या दिसा संवसारी देवा उसोडी आनी शांती ताच्या दिसा संवसारी बापाची मोहिमे जेजू Krista Enclosed povi enclosed his throne enclosed upon his throne enclosed povi enclosed his throne enclosed upon his throne Deva usoli ani shanti tacia isa sosari muy deva usoli ani shanti tacia isa sosari Amen.
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, आप कुशेन मरण सोंसून आपणाकूच पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुज्या एकल्याच पुतान आपलो शिममेर नासलोलो मोग दाखोवंक शिसांच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सोरोपर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या वर्त्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो, दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तेंय थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यान तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावरांचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांच्या दोनूय कवडांचेर आनी उंबऱ्याचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नासलेलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातान एक दांडो घेयात. वेगळी वेगळी तुमी तें जेवण कोत्तेल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्कांचो. ते राती इजिप्ताच्या देसांतल्यान हांव वेतलों आनी सगल्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशांक तशें मोनजातींक आनी सगल्या इजिप्ताच्या देवांक हांव कास्त लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा आनी तें रगत दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलों आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक कास लायतलों तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोर तेल्यात सोंस्तीचे सोंस्तीक. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब
हे पोरी गावून जातलो Idin masnici kas, Christacia roktan, amka vatoditan. सगळी म्हणुया Idin masnici kas, Christacia roktan, amka vatoditan. Sorvis poranakatli borgera, kosomonataka, parikotolo. Sorvis porace naugio, sorvone cepat, upatolo. सावा Masničikas, Christacia roktan, anklavantoditan. Sorvis porace dolia muka, Dacia bogdace moron, pomolati. Autu sotsako, tuci zakoni zopu, mocio sanklio tove, toru udoilya. सावा Masničikas, Christacia roktan, anklavantoditan. Sorvis porace naugio, Dimas nice bolida, Betoi dolo. Sopli mata, soplita ce poce muca, Sorvis porace leo angonio, baldolo. सावा Idin masničikas, Christacia roktan, anklavantoditan. Idin masničikas, Christacia roktan, anklavantoditan. बागीवन पावरून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप भावां भयणीनो सोम्या कोडली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी मोडलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोंपोर पिवची ह्या म्हज्या उगडासाक करात तेच परी जेवण जातूच ताणें पात घेतलें आनी मोडलें हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार तुमी तांतले पियेतात तितलेय पावटी ते म्हज्या उगडासाक करात देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या प्रांतांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी ये पर्यान ताचें मरण तुमी परगोट कोत्तात देवाचें उतरे देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सोगली उबी रावया Sol
zaklaj goda, tuci sasna utra, kalzan balgun la leta. Solve sporak suj, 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 suj, suj. Sorve spor तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसू स्वावा पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या पास्कांचे पोरबी आदी जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ लागीं पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारांत आसलोल्या आपणाचो सदांच मोग केल्लो, पूण आतां सुपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण जुदास देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास कार्योताच्या मनांत घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवातावन आयलां आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिंसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालान ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सोरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सायबा, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतीपाळ केलो, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडाक तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतीपाळ केलो, तशें जाल्यार सुमया, म्हजे पांयच न्हय बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकलीय धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, तुमी सगळे नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपलीं आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशें तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज पवित्र सभा आमकां 3 गुटांचेर नियाळ करूंक उलो मारता. जरूय आमी तेर्स करता तेन्ना मिसाची बॅट जेजून स्थापली ह्याच गुटाचेर एक मिस्तेर आमी नियाळटा. पूण खरें म्हळ्यार याज्ञीकपण, म्हणयारी याज्ञीकपण आनी जेजूची सेवा करची, जेजून सेवा केली ती, तोवूय एक गूट कसो आमकां. कित्याक तें आमकां समजना, आमच्या मनांत तें सावरना. आनी जें कितें मनशा प्रमाणे आमकां समजना तो एक मिस्तेर आमकां. मिसाची बॅट
जेजून आयच्या दिसा स्थापली आनी ही मिसाची भेट आख्या संवसार सोरोपर्यंत सगळ्या संवसाराक करची म्हूण ताणें फॉर्मायलें. खरें म्हळ्यार मिसाची भेट आनी कालवारा मदीं एक व्हड संबंद आसा. तोच तो कालवाराचो योद्न आल्तारार मिसाचे भेटेंत आमी हाजीर करता. देखून आपूण मरूंक वेच्या आदींच जेजून आपूण दुसऱ्या दिसा कितें करतलो, आपूण मरतलो खुर्सार आनी उपरांत जिवंत जातलो, तें आदीं फुडेंच ह्या संस्कारांत आमकां दवरलें, घडोवन दवरलें. जेजू जरी तर जिवंत जाल्या उपरांत ताणें मिसाची भेट घडलोली जाल्यार जेजू कूड आसची नासली. आनी जें जेजू सांगता तें आपोस्तलांक समजोवचें नासलें. मिसाचें भेट देखून जेजून पयलींच घडोवन दवरल्या. आपूण मरूंक वेचे आदीं फुडेंच आपलें मरण आनी पुनर्जिवंतपण दोळ्या मुखार दवरून निमाणें जेवणार जेजून जें कितें कालवारार घडटलें तें करून दवरलें. आनी देखूनच दर एका मिसाचे भेटेंत आमी कालवाराचो योद्न जेजूचो हाजीर करता. आमी फकत रिमेंबर करिना, आमी फकत उगडास हाडिना, पूण तो गूट खरेपणी मिसार हाजीर जाता. आनी देखून सगलो फोळ तो कालवाराच्या दोंगरार जेजून कश्ट मरण सोंसून जिवंत जावन आमकां जोडून घेतलो. तो सगलो फोळ द फ्रुट्स ऑफ रिडेम्पशन हे दर एका मिसार आमकां फावो जातात. कोण परी जेजू देव जावन देव एका खालत्या उण्यांत जेन्ना यादनीक तीं उतरां म्हणटा, जेजूचीं उतरां म्हणटा, तेन्ना त्या उंड्याचें आनी त्या सोऱ्याचें रूपूच बदलता, सार बदलता. रूप बदलना पूण सार बदलता. द एसेन्स, द सबस्टन्स चेंज जाता. द एक्सटर्नल तशेंच उरता. आमकां दिश्टी पडना, पूण सगलो जो फोळ जेजूचे सोडवणीचो वो उंडो आनी हो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलल्या उपरांत शेवतात तांकां तो फावो जाता. भावार्थान शेवतात तांकां तो मेळटा. पवित्रपणान शेवतात तांकां तो मेळटा. इन अ स्टेट ऑफ ग्रेस. आमी पळयता 12 शिसां मदले 11 जाणांनी पवित्रपणान जेजूक शेवलो आनी ताणें तांतल्या एकल्यान पातकांत आसतना जेजूक शेवलो. आनी कितें जालें तें आमी जाणा. ताच्या काळजांत ओदीक सोयतान रिगलो आनी ताच्या जिवितांत काळोख आयलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. पवित्रपणान आसतना शेवलोले ते मनीस भाग्यवंत जाले. आमी दर एका मिसांत वांटो घेता तितलेय पावटी पवित्रपणान मिसांत वांटो घेवंक जाय. त्या देखून मिसाचे सुरवातेक आनी कितले पावटी आमकां आमच्या पातकांचें बोगसणें मागूंक सयेक मेळटात. दुसरे सुवातेर यादनीकपण जेजूचें. जेजू महायादनीक. ह्या आपल्या यादनीकपणांत मुणयारी यादनीकपणांत जेजू थोड्या जाणांक विचून काडटा आनी तांकां हे मुणयारी यादनीकपणांत भागीदार करता. व्हडलें भाग तें, व्हडलें देणें तें यादनीकांकूय समजना आनी लोकांकूय समजना. यादनीक शिकतात तांकां थोडें खबर आसता पूण ताचो थाव तांकां मेळना. जुआ मारी वियानी म्हणटालो, आमकां यादनीकांक जरी तर आमी आमचें यादनीकपण आमकां समजलोलें जाल्यार आमी मरतले आसल्या. कित्याक भिरांतीन न्हय पूण मोगान. देव आमचो इतलो मोग करता म्हूण
हें व्हरतें देणें. आनी हें व्हरतें देणें समजतलो जाल्यार मिसाची बॅट समजूंक गरज. जशे परी देव जेजू ती यादनीक उतरां म्हणटा तेन्ना त्या उंड्यान आनी सोऱ्यान भितर सरता, तेच भाशेन बिशप हात दवरून मागणी करता तेन्ना, मागणी दिता तेन्ना तें जेजूचें यादनीकपण यादनीक मनशांत भितर सरता. दिश्टी पडना. पूण जितल्यो वस्तू यादनीक जेजूच्या नांवान करता तितल्यो वस्तूंचेर आशिर्वाद पडटा. ताका पासून खबर ना जाल्यार पासून, तो जेमेता जाल्यार पासून, न्हिदता जाल्यार पासून, थोडे फावटी कुमसार बा कोत्ता आसतना वाज येतात, कांसार जातात, थोकतात. यादनीक वरांच्या वरां बसतात ते, तांकां जेम येता आनी तशेंच ते एब्सोल्युशन दितात थोडे फावटी. पूण तें एब्सोल्युशन वॅलीड आसता. तो कांसार जाल्लो आसा, थोकलेलो आसतना पासून तें एब्सोल्युशन वॅलीड आसता, लोकांक तें बोगसणें मेळटा, कित्याक जेजूच्या नांवान तो करता. थोडे फावटी यादनीक मिसां भेटयतात तेन्ना, मीस भेटयतात तेन्ना सारके कॉन्शियस आसता, डिस्ट्रॅक्टेड आसता जाता थोडे फावटी. आनी तरी आसतना जेजूची ती उतरां यादनीक म्हणटा तेन्ना तें जाताच. So the validity of the sacrament does not depend on the consciousness of the priest or the holiness of the priest, but it depends on Jesus. So यादनीक कितलोय वायट जाल्यार पासून, पातकी जाल्यार पासून, यादनीक त्यो वस्तू म्हणटा तेन्ना, जेजूच्या नांवान करता तेन्ना त्यो पवित्र जातातूच. तें देव पवित्र करता. हे गूट आमकां पासून समजनात आनी लोकांक खंयचे समजतले. त्या देखून आमी देवाक, तुमी यादनिकां पासून आर्गां दिवंक जाय, आमी यादनिकांनी देवाक आर्गां दिवंक जाय आमच्या देण्या पासून. जशे परी जेजू त्या उंड्याचो आनी सोऱ्याचो आकार बदलना कॉन्सेक्रेट जाता तेन्ना, तेच भाशेन जेजू एका यादनिकाक यादनीकपण दिता तेन्ना ताचो आकार बदलना, ताची मनशाळाय बदलना, ताचें विकनेस बदलना, ताका आंज बडवो करिना. जशे परी कॉन्सेक्रेट केलेली वस्त उंडो आनी सोरो जायतो काळ वाऱ्याक दवरली जाल्यार, भायर दवरली जाल्यार ते करप्ट जाता, ती पिड्यार जावंक शकता, ती कुसूंक शकता. पूण जेजू तो जेजू उत्ता तातूंत. तेच बरी एक यादनीकपण घेतल्या उपरांत तो चुक्यो कोत्ता जावंक शकता, तो पातकांक आदारता जावंक शकता, ताचे मनशाळाय ताचे ओदीक विकनेस दिसून येवपाक शकता, पूण ताचें यादनीकपण भितर यादनीक उत्ताच. देर इज अ क्लोज कंपॅरिजन बिटवीन दीस टू, द कॉन्सेक्रेटेड युक्रिस्ट अँड द एनॉयटेड प्रिस्ट. देखून आमी देवाक आर्गां दिवया यादनिकां पासून. तिसरे सुवातेर आमी जेजू जावन, देव जावन आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुता. कितली मोगाची आनी सेवे चाकरेची खुणां दाखयता. ताचे आनी खालान देवंक जायना आसलें. कोणाक बुजवण दिवप, कोणाक कितें हेल्प करप, पयशे वो कोणाक आदार, कितेंचो आदार दिवप, ही चॅरिटी. पूण ती उंच उत्ता एट लिटल हायर लेवल. सेवा सारकी पांय धुवपाची सा लोवस्ट लेवल उत्ता. तेच्या आनी खाला आनी पोट देवंक जायना कोणाच्यान. आनी जेजून दाखयलें आपूण इतलो व्हडलो देव आसतना आपूण इतली खाला रावून तुमची सेवा कोत्ता म्हूण, तुमची आमची पातके मनशांची. आनी देखून आमी एकामेका सोवें ते भाशेन करूंक जाय. आमी एकामेका सोवें दोया दाखोवंक जाय, बोगसणें दिवंक जाय, एकामेकाक पावोंक जाय. आमी जेजूची खालतिकाय आपणावंक जाय. तर भयणी बाबानो, ह्या तिनूय गूट आमी आयज नियाळटा तेन्ना आमकां करपा मागुया. त्याच जेजून ओदीक ओदीक आमकां ह्या गुटांची समजणी दिवं, आमच्या जिवितांत ती आमी जीव आनी आमी जेजूच्या पावलांनी चलून जेजून आमकां बासायलां तें दायज फावो जावं.
आतां आमी पांय धुवपाची रीत करचें ना म्हणटोच परिस्थितीक लागून आमी डायरेक्ट उबी रावया आनी बाबडत्याची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या यादनिकांनी जेजू बऱ्या गोवल्या भाशेन उर्बेन आनी खुशालकायेन आपल्या शेल्यांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली न्हयपूण पोरचेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक जेजूचो मोग आनी बरेपण अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सगल्या वेळार दुसऱ्यांची गरज वळखूंक ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा करूंक आमकां बापाची गोठाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. बापा ही आमची मागणी स्विकार कर आनी आमचेर सगल्या कारंजालेच्या फिरगोसकारांचेर तुजो उपट आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मुझे हाथ के मुझे पाय के स्वीकार कोरावता कोशे तुझो mój mógł porkot koru szybko podsogliadliwu tużo mój mógł porkot koru szybko podsogliadliwu Dukas baczaj sur moci Dita tuczaj kanie Dukas wąsał sur moci Sucie se korka siebie Dukas baczaj sur moci Dita tuczaj kanie Dukas wąsał sur moci Sucie se korka siebie Mocie suke Mocie duke Dolmoleja disaci Abojnaci zakryj koru Kusiakaj tu ciwatu Abojnaci zakryj koru Kusiakaj tu ciwatu म्हज्या भयणी भावांनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वरूप विदा देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्म्यापुढे बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या खातीर आनी पवित्रतेच्या लाभाक सर्वेस्फूर्त मानून घेवंक. भोव कोनवाड्या बापा कुर्सार आपलो जीव दिवन दाखोवंक वेतालो तो उतरां व्हरतो मोग तुज्या पुता जेसून हे भोव पवित्र राती संस्काराच्या रुपान आदी फुडेंच हाजीर करून दाखयलो. गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तुका भेटोवन आनी तें बदलून आपल्या काळजाच्या उप्रिमीत मोगान आपलीच कूड आनी रगत ताणें तुका भेटयली. ताची आतां आज्ञा पाळून आनी तुज्या मोगाच्या सगळ्या उपकारां पासत भोव करून ह्या संस्कारांत जेजून दाखयल्ल्या
प्रिती मोगा पासत तुका दिनवासून निमाण्या जेवणार ताणें भेटयलोलें हें बलिदान आमी तुका समर्पितां तें तूं दोयेन मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सोर्वेस्पोरांताय उबारताव. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया उयोशे आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली सावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली आमचे पासत बोली सावन भेटयलेली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मूळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दोयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा पासत फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा पासत आनी धर्मदुतांनी पोरगोटलेलो तोच खरो भावार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयकून घे. जिव्या पासत मागात. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्या आम्हा सोमेस्तांचेरय दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भोक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाणूक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी थारोण आम्हा सोमेस्तांक लाभच्याक तें आमी तुका समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो तो भोव पवित्र दीस समोरपता.
आनी त्याच देवाक आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच आंकवार मारयेक आमी बोगतीन वोन दिता तेच परी तिच्या पोतीक बागिवोन जुसेक तशेंच बागिवोन पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोर्मदुतां आनी रोग साक्षांक आनी सोमेस तुज्या बागिवंतांक आमी वोन दिता तांच्या पुण्य आनी मागण्यांच्या धोर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मुणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपले कुडीचें आनी रोगताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें त्या दिसाच्या उगडासाक आमी ती समर्पिता ह्या जिवितान तुजे सवस्थकायेंत आमकां दी सासणाचे कास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलोल्या मोदें दोयेन आमकां घे देवा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खोरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावन निर्मी जावं ती आमकां तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आमचे आनी समेस मनशांचे सोडवणी पसत कोश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोर पदवीदार देवा बापाक दोळे उबारून दिनवासलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंचीत तेच पोरी ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट पोरगोटूया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर बापा आमी तुज्या मुणयारी आनी तुजी पोरसां तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो भोक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी सुपूर्ण बोली हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स हांचेर प्रसून जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी बावार्थाच्या बापा अब्रामाचो योद्न आनी तुज्या यादनिका मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हें बलिदान तुका मानो सोर पदवीदार बापा तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतेपणी मागता अशी हे वेदी वयली तुज्या पुताची पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर तुज्या चाकरां आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीची काकलूत कोर बावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीन गेल्यान आनी विसवंत आसात तांकां आनी क्रिस्तांताय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे अगोणीत काकलुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका पूण आमचीं पातकां भोगोस आनी जुआंव स्तेव मातेस बार्नबास ह्या तुज्या दोर्मदुतांच्या रोग साक्षांच्या आनी सोमेस तुज्या भोगतांच्या जोम्यांत आमकां एकठांय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीन तूं सर्वेस्परा सगळ्यो बऱ्यो वस्तू रचून जिवान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां त्यो वांटून दिताय
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जे कोण पवित्र कुमन्या शिवूंक सोदतात ताणें आसा थंयच रावचें. मिनिस्टर थिंगसर येतलो आनी त्या प्रमाणे मागीर तुमी उबी रावचें कोण घेवंक सोदतात ती. জীবন Jezucie, sodacie জীবন Jezucie, nimare dorite poide, sodacie dori bovegle, nimare জীবন Jezucie, guru chanso pul mogacie. Palugat formon mogacie, și scutacie vor somiacie,
mare voce Jezusie, crucea sopul bogacie, palul man formor bogacie, și scuta ce vor sobiacie. Ce vor Jezucie, disandice sangue sorvanzo e cort cunaita, venglozana queso poita, nimare ce vor Jezucie, papazo moi bogoita. Ci portire voita, atmecea boran gotaita, nimare ce vor Jezucie, papazo moi bogoita, ci portire voita, atmecea boran gotaita. Ce vor Jezucie, Krista wang metanza goita, tanzo mogumil piroita, peda chansivik patoita. Nimare ce vor Jezucie, nove pascuta matapta. Yang kapa voita, papa chago pando voita, nimare ce vor Jezucie, nove pascuta natapta, odori yang kapa voita, papa chago pando voita.
आमची काळजां भरून उरपाय. प्रिती मोग आसता थंय, मागणे भोग वसता. प्रिती मोग आसता थंय, दोयान वसता. Jesus, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. Jesus, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. प्रिती मोग आसता थंय, कसलीच नाटकाय ना. दोगेपण ना, गोडवयला आशा बिना. Jesus, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. Jesus, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, निमाण्या जेवणार जेसून आपल्या मोगाची निमाणी आनी सोदनां उरची कुणा कशी आपली कूड आनी रगतची सांग दिवन त्या ओत्मीक खाणाच्या बोळान पाळची नवी आज्ञा तांकां दिली. त्याच जेवणान हे भोव पवित्र सांजे आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला आनी ताच्या बोळान जेजूची नवी आज्ञा आमचे जिणेंत दिसान दीस अदीक व्हडे जतनायेन सांबाळटल्या म्हूण आमी भास दिता. ही आमची मोगान केल्ली भावा भयणीची चाकरी हे सांजेच्या समारोपाचो तोखता तसलो फळ जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sacramental Raulonia Mogacia Jesu Sacramental Raulonia Mogacia Jesu Urapay amchi karzan
सासनाच्या सासना ओलपाय आमची काळजा तुझ्याच मोगान भोगू आम्ही तुका